आम्हाला प्रमुख पाहुणे म्हणून उपस्थित लाभलेले आहेत. वास्कोचे लाडके आमदार कृष्णा उर्फ दाजी साळकर यांनी येऊन संस्थेचे अध्यक्ष प्रमोद बाबाजी देसाई यांचं स्वागत. गुरुर्ब्रह्मा गुरुर्विष्णू गुरुर्देवो महेश्वरा गुरुर्साक्षात् परब्रह्म तस्मै श्री गुरवे नमः तस्मै श्री गुरवे नमः तस्मै श्री गुरवे नमः. गुरुर्ब्रह्मा कृष्णा सौरभ यांचा छान देऊन सन्मान करत आहे. वास्तवचे आमदार दाजी साळकर अध्यक्ष तसेच त्यांना प्रतिमा प्रदान करावी अशी विनंती आहे. गुरु पुष्प प्रदान करते. त्यांचं पण छान देऊन स्वागत करत आहेत आमचे छोटे आमदार. आम्ही सगळ्याच गुरुपौर्णिमा आम्ही सेलिब्रेट करतात आणि गुरु शिष्य परंपरा ही भारताची एक व्हडली संस्कृती आणि परंपरा ही पयलींपासून चलत आयिल्ली आसा. आमी पळयलां की जे अर्जुनाक पासून खंय तरी कृष्णा असले गुरूच मेळ्ळे म्हणूनच खंय तरी तांकां सगळें तांकां मार्गदर्शन मेळपाक जालें. अशेंच आमच्या सगळ्यांचे आराध्य दैवत छत्रपती शिवाजी महाराज हांकां पासून खंय तरी समर्थ रामदासान मार्गदर्शन केलें म्हणून खंय तरी ते सक्सेसफूल जावपाक पावले. आनी अशेंच आमकां सगळ्यांक आमच्या जिवनांत कोण नाल्यार कोण गुरू मेळटात म्हणून खंय तरी आमी इतले मोठ्या हाजेर पावपाक आमी पावतात. आनी अशें म्हणटात आतांच आमी आयकलें की गुरू तो म्हणजे परब्रह्म म्हणजे गुरू साक्षात परब्रह्म अशें म्हणिल्लें आसा. म्हणजे गुरू देवा कडेन तांचें हें केल्लें आसा म्हणजे साक्षात ते आमच्या देवा भशेनूच म्हणून. सो खंय तरी आमकां देवा कडेन वचपाचो मार्ग नाल्यार देवाची भक्ती दाखोवपी मार्ग नाल्यार आपापल्या जिवनांत कशें सक्सेसफूल जावप हाचो मार्ग दाखोवपी हे गुरुजन. आज आमचे भितर 2 गुरुजन आसात ज्यांनी कला क्षेत्रांत खूब मोठें योगदान तांचें आसा आनी ताचे खुबशे कलाकारांक तांणी निर्माण केला. खुबशे कलाकारांचे हे गुरुजन आसा आनी त्या खातीर म्हाका दिसता ही गुरु शिष्य परंपरा अशीच फुडें चालू उरप आनी आमच्या भारताची समृद्ध जी परंपरा आसा ती टिकोवन दवरप हें म्हाका दिसता ही काळाची गरज आसा. आनी तशें पळोवपाक गेल्यार आमी प्रत्येक जिवनांत म्हणजे जेन्ना पासून आमचो जन्म जाता म्हणजे आमचे पयलीं गुरू आवय बापूय आनी मागीर आमी ह्या जगान येतकूच आमी खंय जाल्यार खंय शिकत वता. कोणा नाल्यार कोणा कडल्यान आमी कितें नाल्यार कितें शिकत वता. सो तशें पळोवपाक गेल्यार म्हणजे गुरुजन हे प्रत्येक हातूंत भितर तुका शिकपाची ताकद आसा
जाल्यार प्रत्येक दुसऱ्या फुडल्या मनशा भितर जाचे कडल्यान आमकां शिकूंक मेळटा ते आमचे गुरुजन जातात आनी त्या खातीर आयच्या ह्या दिसा आज खापरेश्वर संस्थान हांगा बायणा आनी हो गुरुजनाचो कार्यक्रम तांचो वार्षिक कार्यक्रम ते ऑर्गनायज करतात आनी जे आमचे गुरुवारी आसा तांकां खंय तरी तांचो सत्कार तांचो सन्मान आनी तांची एक आठवण आमी काडपाचो तांचो प्रयत्न जो आसा ताच्या खातीर तांणी म्हाकाय हांगा एक चान्स दिलो हांगा येवपाचो आनी गुरूंचे ह्या पुजन करपाचें तांचे आशिर्वाद घेवपाची संद दिली ताच्या खातीर तांचे हांव मना काळजांतल्यान देव बरें करूं. आज हे प्रत्येक वार्षिक पद्धती प्रमाणे आम्ही गुरुपूजनाचो कार्यक्रम सतत चालू दवरलेलो आसा. ह्या गुरुपूजना निमित्त सगळ्यांक हांव शुभेच्छा व्यक्त करता. गुरु आनी आमचे शिष्य ही परंपरा जी आसा ही कायमची आसा त्यांचे नाते जे आसता अटूट आसता. आज आमकां आमचे लाडके आमदार लाजबाब लाभलेले आसा. त्यांचे कार्य जे आसा ह्या देवळा पासून सतत चालू आसा. आमी तेका देव बरोबर म्हणटा. जय गुरु. आयज आमकां लाभलेले आमचे प्रमुख अतिथी आनी लाडके अशे आमचे वास्कोचे आमदार बाब दाजीबाब साळकार ताणें ऑलरेडी गुरु शिष्य गुरु परंपरा हाचे बद्दल सगळें एक्सप्लेन केलें. सो एकूच काम ताणें बरें केलें की म्हाका कांय दवरूं ना. पूण आयच्या मॉडर्न भाशेन तुमकां एक सांगता एक थोडे हेतू की आयज जो गुगल म्हणून येयला गुगल तोच पयलींचो गुरू. आतां आमी कितें करता गुगलाचेर कितेंय कसली डिफिकल्टी कितेंय जालें जाल्यार गुगल करता आनी तो फटकून आन्सर दिता. सो गुरूय तसोच आसलेलो. ताजे कडेन सगळीं आन्सर आसतालीं. कोणी डिफिकल्टी जाली तो गुरू कडेन वतालो. तेजें ज्ञान इतलें आगाध तर म्हाका तर सदांच दिसता गुगल आनी गुरू एकूच म्हणून की ताजें इतलें ज्ञान आगाध की तो तुका आन्सर दितालो. सो अशी पयलींची गुरू परंपरा आमी भारत देशांत चालू दवरली आनी अशीच दवरपाक जाय आमी हेजे फुडें सुद्दां. आनी हें एक्चुअली हें आमी शिक्षण आमच्या भुरग्यांक दिवपाक जाय. आमच्या भुरग्यांक मॉडर्न गुगल करपाचें ना की तांकां गुरू परंपराच हें कोण दिवपाची सांगपाची कशी आसता ती आनी गुरू कडल्यान कशी शिकपाची. देव बरें करूं.